हांव शिवोलचो, म्हाजें घर हांगाच आसा. आनी आतां सद्या तुमकां दिसूंक शकता की कितें चल्लां हांगा. तर रस्त्यार ते पायप फुटला सकाळच्यान. इतले वेस्ट जाता पळय उदीक. थंय पर्यंत पावले पळय तो रस्तो पळय. वयर आतां हावजींग बोर्डान वयता पळय तो रस्तो, थंय पर्यंत क्रॉस जाता उदक. आनी 3 किलोमिटर हांगाच्यान मान्यानूच नॉलान म्हणटा पळय ते लोक तळमळटा थंयसर. कसली परिस्थिती तेंचे. एक थेंब पडटा. जाणटी बायल 80 वर्सांचे वयर सुद्दां तसले लोक रावता थंयसर. एक 17 घरां आहा थंयसर. आनी तांकां एक थेंब पासून ना टॉयलेटीन वचपाक. आनी हांगा कशें वेस्ट जाता ते पळय. सेम मान्यानूच ते. आतां कितें म्हूण सांगपाचें हेजें, कितें म्हूण उलोवपाचें. रडो. 2 दीस पयलीं हांवें व्हिडियो पळयला एक. ते व्हिडियो पळोवन इतलें दूख दिसलें म्हाका पळय की हांव न्हांवपाक सुद्दां 12 वयता न्हू ते हांवें करूंक ना. ते न्हांवंक वचोंक ना हांव. कित्याक म्हाका वायट दिसलें काळजांतल्यान की आमी न्हाता हांगा आनी तांकां उदीक पिवंक हें ना. उदीक ना तांकां पिवपाक. सरा वांगडा गेलो हांव काल तांकां मेळपाक. तो कितें म्हणटालो जाणा, ते भुरगे सुद्दां तांकां चिंतचें पडटा, विचार करचें पडटा तांकां की आयज हांव कितें 3 ग्लास पिवंक, 2 ग्लास पिवंक काय 1 ग्लास पिवंक म्हणून. आनी हें पळय कितें चल्लां हांगा. आतां कितें म्हूण सांगपाचें, कोणाक धरूं, कोणाक विचारूं. वॉर्ड मेंबराक, पंचायतीक, PWD अशें दिसता की तांकां पडलेंच ना म्हणून काय. पळय पळोवंक शकता तुमी कितें चल्लां हांगा. ऑल इन द सेम वे. पण एके वाटेन जेन्ना सरकार सांगता ते वेस्ट जाता पळय तसले जल ते टँकर सोडून घालतात रस्त्यार. कित्याक प्रत्येक ट्रीप तांचो सुबेज तांकां 1200 मेळटा. 1200 घेतात ते. काल लोकांनी सांगलां केन्ना 1200 घेता, केन्ना 1300 घेता, केन्ना 1500 घेता म्हणटा. 1500 सुद्दां घेतलेले आहा म्हणटा ते. तांकां ते ईच एंड एवरी हावस तांकां शेअर करचे पडटा इल्ले इल्ले पयशे काडून. आतां वॉर्ड मेंबर काय पंचायतीन काय PWD ह्या दिसना तुमकां. फक्त वोटिंगाच्या टायमार पावतात खंय तेंचे कडेन आनी उरलेल्या टायमार मरोंक म्हणटा. झर आहा पळय तेंचे झर सुकले, बांयो आहा तेंचे बांय सुकले. आनी 2 मिटर फुडें नेक्स्ट एक रिटेनिंग वॉल आहा. एक ती व्हडली कन्स्ट्रक्शन आहा तिथे, व्हडले बिल्डिंगी आहा. स्विमींग पुलान नातात ते लोक. आनी कुसलेले उदीक पळय स्विमींग पुलाचे आनी कितें कितें धुतात ते भायर सोडटा पळय तेंच्याच हितून. जे एका टायमार ते उदीक व्हांवताले पळय त्या झरीर आतां ते झर सुकले आनी उदीक एक जाल्यार तसलें उदीक येता खंय. ते बांयन तेंच्या हातीन सुद्दां तुका काडूंक मेळचें ना उदक. ती पायप लायले तेंच्यांनी भितर. आनी कितें म्हूण सांगू तुमकां दिसना थंय फुटले तुमचे सगळे